हे पळय आतां ज्यो बायक्स येता पळय ह्यो सगळ्यो रॉंग सायडींतल्यान येता आनी ह्या सायडीन ज्यो गाडयो येता त्यो कितल्या फास्ट येता ते पळय. कारण अशें जाल्लें आसा आमी जे जंक्शनार उबे आसा हे जंक्शन आमी हायवेर आतां उबे आसा आनी हे जे आमी स्पॉटार उबे रावल्या तो जो हे पळय हो रोड जो आसा हे जे बायक घेवन चल्ल्या ते आकयच्या रोडा खातीर ह्या रॉंग सायडीन वता. कारण तांकां व्हडलो रावंड पडटा म्हणून ते ही शॉर्टकट कशी हांगच्यान रॉंग सायडीन वता. आनी आज हायवेचेर जे पेड्यान फ्लायओवर जाता ताजें काम चालू केल्ल्या कारणान हो जो हायवेचो एक पार्ट आसा तो तांणी बंद केल्लो आसा पेड्यान कामा खातीर. आनी डायवर्जन ज्यो व्हेहिकल्स येता त्यो सगळ्यो हायवे वयल्यो व्हेहिकल डायवर्ट करून सर्वीस रोडा वयल्यान सोडल्या. हो इन एबसेन्स ऑफ दीस हायवे दीस सर्वीस रोड हॅज बिकम हायवे इटसेल्फ. म्हणजे हो हायवे बंद केल्ल्या कारणान हो जो सर्वीस रोड आसा तोच आज हायवे. म्हणून सगळ्यो ज्यो ह्यो व्हेहिकल्स येता ते हायवेचेरूच आयिल्ल्या भशेन तांची स्पीड आसता. आनी हो रोड जो सर्वीस रोड जे लोक आकय वचपाक वापरता हे पळय मुद्दम पळय जे लोक रॉंग सायडींतल्यान येता कारण तांकां व्हडलो फेरो पडटा म्हणून ते अजुनूय रॉंग सायड सोडिना आनी अत्यंत डेंजरस अशें स्पॉट हो जाल्लो आसा. कारण समोरल्यान पळय हो थंय टर्न आसा मुद्दम पळय हो तो टर्न आसा हे त्या टर्नार लक्षान येना. समज व्हडलो ट्रक आयलो कारण हांवें वदळ पळयलें की ट्रक सामके स्पिडीन येता आनी ते भायले ट्रक तांकां हांगची कल्पना ना ह्या स्पॉटाची. सो ते आपल्या स्पिडीन येता आनी असो जर कोण रॉंग सायडीन आयलो आनी जुस्तो त्या ट्रकाक सापडत जाल्यार तुमचो प्राण वचूंक शकता. हें आमी सांगपाचो प्रयत्न करता. कारण थोड्या तेंपा खातीर आज तुमकां कळ सोदची पडटली. इतलो तेंप जे आकय लोक सुद्दां रावतात आनी सोंसला हांव ना म्हणिना आमकां तांचे त्रास कळटा की तांकां व्हडलो रावंड मारचो पडटा कारण हे प्लॅनिंग हायवेचे फेल केल्ले आशिल्ले. पूण आज खंय तरी आमी सगळ्यांनी बॉम्ब मारून मारून शेवटी तांच्याच हो हॉल्दोनच्या आमदारान फुडाकार घेवन आज खंय तरी तें काम पेड्यान जे डेंजरस जंक्शन आसा जे एक्सिडेंट प्रोन जंक्शन आसा थंय आज फ्लायओवराचें काम चालू जाल्लें आसा. तांणी सांगलें एका वर्सान आमी काम सोंपयतले तेन्ना जे जे आकयचे लोक आसा तांकां थंयच्यान मागीर टर्न मारून आकय वचपाक बरें पडटलें. पूण तो म्हणसर म्हजी रिक्वेस्ट आहा बाब शेखर नायक हाजी रिक्वेस्ट आसा ताज्या चॅनला मार्फत कित्याक ताणें म्हाका स्पेशल हांगा लोकांकूच सांगपा खातीर आमी आयल्या की हांगा अशें डेंजर लायफा कडेन रिस्क घेवं नाका. थोड्या दिसां खातीर पळय अशें तुमी वचूंक लागत फुडल्यान समज फास्ट गाडी येत फाल्यां हांगा कितेंय जावंक शकता. तुमी तुमचें आनी फॅमिलीचें लायफ धोक्यान घालूं नाका. ट्रक पळय हें डेंजरस सिच्युएशन जाल्लें आसा. ट्रॅफीक पुलिसा कडेन मागता हांव कित्याक आतां ट्रॅफीक पुलिसांनी आपली भुमिका बजावपाची गरज आसा. हांव म्हापसा PI जो आसा ट्रॅफीक सेलाचो हे शेखर नायक चॅनलाच्या मार्फत ताजे कडेन मागता की ताणें ताबडतोब हांगा एक जो ट्रॅफीक पुलीस आसा तो डिप्लॉय करचो. आनी हांगा लायट ना तेन्ना PWDन हांगा एक लायटूय लावची सद्या कित्याक काम चालू आसा. आनी हे रोड सामको नॅरो हांगा आसा. हो रोड व्हडलो ना सामको नॅरो रोड आसा आनी हांगा रॉंग सायडीन गाडी येता. ट्रॅफीक पुलिसान मातशी जबाबदारी ती घेवची आनी सद्या जे रॉंग सायडीन येता तांकां येवंक दिवचें न्ही. आनी तांकां जाय जाल्यार मातशे थोडे दीस कळ सोंसा थोडे दीस तुमकां मातशें पेट्रोल चड घालचें पडलें आतां पूण प्राणा पेक्षा तुमचे पयशे व्हडले न्ही तुमचो जीव म्हत्वाचो. सो आमकां हांगा भंय दिसता तुमचें सिच्युएशन पळोवन म्हणून स्पेशल आमी हांगा हो व्हिडियो केला लोकांक सुद्दां सांगपाक की तुमी जीव तुमचोय धोक्यान घालता आनी कोण जर समोरल्यान येता ताजोय घालता. कारण तो बाबडो हायवे म्हणून फाल्ट येतलो ताका हांगची परिस्थिती तुमची खबर ना. आनी समज जर हेड टू हेड कोलिजन जालें जाल्यार ऑन द स्पॉट मागीर कितें तें मरूंक शकता मनीस. म्हणून आमी पळय रिक्वेस्ट करता ही डेंजर हे अशी रिस्क घेवं नाकात. हे पळय हांगा येवन परत ते खंयच्या खंय गाडयो फिरयता हे पळय सामकी रिस्की पळय वतो आनी बाबडो भुरग्याक घेवन ते देशा ल्हान भुरग्याचे लायफ रिस्कान घालता तो. आनी पळय समोरल्यान पळय गाडयो पळय कशें येता स्पिडीन ट्रक बी फास्ट आनी हांगच्यान आतां सगळ्या तरेच्यो गाडी येतल्यो कारण हो हायवे जाला आतां. हो हायवे बंद केला म्हणून हो हायवे जाला. हो हायवेचे जे काम आसा तो सर्वीस रोड करपाचो आसा फुडलो 1 वर्स. सो फुडले दीस दवर आनी रॉंग सायडीन येता तांकां येवंक दिवं नाका. आमची रिक्वेस्ट एक स्पेशल लोकांक आनी ट्रॅफीक पुलिसांक. सामकें डेंजरस कित्याक आतां हो हायवे आला
हय जाणा पण रिस्क घेऊ नका मारत बेडो थंयच्यान कांय दिसना येतना हांव सकाळी गाडी घेवन येतना हांवें पळयला कारण आतां डायवर्ट गेला थोडे दिसा ते वचूं नाका गाडयो कशी हय गाडयो कश्यो येतात आनी महाराष्ट्राची बी गाडी येता काय खबर सुद्दां ना तुमची सिच्युएशन काय ट्रक बी कसले ट्रक तो असो गेला सारको हांगच्यान कित्याक हो नॅरो आहा रोड मागीर आतां थोडे दीस येवं नाका फ्लायओवर जाता तुमकां वाट मेळटली थंयच्यान तुका ते मदीं वाट करतात ते ना ना ते आमकां ना सिच्युएशन आमकां खबर आहा ना ना हांगा तेन्ना रॉंग प्लॅनिंग रे आतां हांव 4 रस्त्यार रावता 4 रस्त्यार रॉंग प्लॅनिंग 4 व्हिलर येता सांजचो 4 व्हिलर तो ओमनी घेवन एकलो ना पण 4 व्हिलर आतां येवचो ना रे आतां हांगा कळ्ळें हो पळय हो सुटला कितें हो आवय हांगा पळोवन म्हाका पाका पुकयले मरे हेजे टर्नार कांयच कळना जाणो मरे तूं सामकें डेंजरस आसा सिच्युएशन आनी ह्या मागीर तो आतां कसलो गेला पळयला रॉंग सायडीन पावरफूल मरे वता गाडयो फास्ट सारक्यो गाडयो कितल्यो पळय मरे हो हायवे जालो न्ही आतां मागीर हो आतां खंय सर्वीस रोड उरलो हो हायवे मरे आतां जो मेरे हायवे हे फ्लायओवराचें काम सोंपना सामकें डेंजरस जालां सिच्युएशन पळय मरे कशें कितल्यो येतात रे मात कितें रे आमकां भंय दिसलो येवपाक पळय आमी तेवटेन आयले आनी कोण घेतलो रे रिस्क कसली मारलो हाडून ट्रक जाल्यार कितें करता धपक्याक ना मरे तूं मागीर हें कितें शे नंबर कार्ड आतां मरे आहले आतां तुका फोन स्टॉप जाता ती लायट पण ताका कळना कितें चल्लां पळय हांगा येवन तो रॉंग सायडीन येता पळयला मरे बरें कितें बिंदास वतात पळय सॉलिड बिंदास वता मरे ते काही सांग जाता रे बाबा मागीर हे झगडटले मागीर एक्सिडेंट जायत जाल्यार हो तो आनी हेल्मेट घालिनासतना पळय बिंदास पळय हो पळय सगळें रॉंग सायडीन मरे कितें रे पळय पळय आतां हांगा येवन हांगा आनीक रॉंग सायड करता पळय हांगा येवन सिच्युएशन पळय हांची एवढ्यान पावतले मागीर हय मागीर हेवटेन पावतात ते थोडे अशे येता हांगा क्रॉस करता रे ट्रिपल सीट